शरीर अवघे शुभ्रविलसे वशानी दूराहे कटिरुचिर व्याघ्रांबरदिते स्वभावे निर्वाणी सुरवरमुनी जाति जपति असा शंभोद्याहो सकळ तुमसे अर्थपुरती का सारिथे पूर्ण वैराग्य व्यासे वसिष्ठा परी ध्यान योगेश्वरासे कवी वादिका सारिका मान्य ऐसा नमस्कार नादा प्रभू रामदासा उपासनेला दृढकाल व्हावे भूदेव संता प्रधान व्हावे सत्कर्मयोगे भयधाल व्हावे सर्वामुखी मंगल बोलवावे करचरणकृतं वा कायजं कर्मजं वा श्रवणजं वा संवापराधं वेदमवेदं वा सर्वमेतत्क्षमस्व जय जय करुणाते श्री महादेव शंभो जय जय करुणाते श्री महादेव शंभो जय जय करुणाते श्री महादेव शंभो वाईच नाही तर आजूबाजूचे राज्यसुद्धा या कार्यक्रमात सहभागी जातात. गेली 125 वर्सां ही सतत भक्तीची धारा हांगा व्हांवत आसा आनी हातून जोशी कुटुंबाचो मोठो हात आसा. हांव सगळ्यान पयलीं जाणी हें सगळें सुरू केलें ही परंपरा हांगा कायम दवरली. आमची संस्कृती आमचो धर्म ह्या निमित्तान खंय तरी मजबूत करपाचो जो प्रयत्न केल्लो आसा, सगळ्यांक एकत्र हाडपाचो जो प्रयत्न केल्लो आसा, हे प्रयत्न जे आहात ते खरोखरच एकदम आमच्या देशा खातीर धर्मा खातीर हे एकदम बरें आसा. आनी ही परंपरा आतांची येणारी पिढी सगळ्यांक बरोबर घेवन जोशी फॅमिली हे सगळे फुडें व्हरत आसा. हांव जेणी जेणी ह्या कार्याक हातभार लायला ते सगळ्या कार्याक तांकां सगळ्यांक मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. तो हे गोंयचें नांव आसा, वास्कोचो सप्ताह हो गोंयचें नांव आसा. लाखो भक्त हांगा ह्या 2 दिसांक भितर सगळ्या हातूंतल्यान हांगा आपले भाव जो आसा तो देव दामोदराच्या चरणी अर्पण करपाक हांगा येतात आनी हो मोठ्या दबाज्यान हो उत्सव साजरो जाता. हें वर्स खास 125 वर्सां ह्या हाका पूर्ण जातात आनी त्या म्हणून एक उत्तम प्रकारे आयोजन ह्या सगळ्या मंडळींनी केल्लें आसा. ही हांगसरली जी काही सप्ताहाची समिती आसा, जोशी फॅमिली आसा, ह्या सगळ्यांनी हांव तांचे ह्या सगळ्या महान कार्याक लागून तांचे मना पासून अभिनंदन करता. आणि हो उत्सव हाज्या पेक्षा ह्या उत्सवाची प्रगती, हो उत्सव आनी बरे रितीन संपूर्ण देशांत खंय तरी हे जावचो ह्या पद्दतीन ज्या पद्दतीन तांकां मागीर सगळे तरेच्यो मैफली, गायन, दिंडी हे सगळे तरेचे प्रकार हे करून एक जनजागृती, धर्माची जनजागृती ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून जाता. त्या बद्दल सगळ्या भक्तांचे, सगळ्या कार्यकर्त्यांचे, सगळ्या भाविकांचे हांव मना पासून अभिनंदन करता आणि ह्या उत्सवाक शुभेच्छा व्यक्त करता. देव बरें. पयलीं 125व्या दामोदर भजनी सप्ताहाच्या सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आज दामबाबाक वास्को पुरतो उरना नाजाल्यार गोंया पुरतो उरना, गोंया भायले लोक पसून हांगा येतात आनी आमी सगळे जाणां दामबाब हो कुल्याक धांवून येवपी देव, सगळ्याक म्हणजे मानवसाक पावपी देव अशें आमी सगळे मानतात. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता वर्सान वर्स गर्दी ही वाडत वता. आनी ह्याय वर्सा तुमी पळोवपाक गेल्यार जाल्यार गर्दी इतली प्रचंड आसा की म्हाका दिसता आज ह्या फावटी हांव कमिटी मेंबर्सांचें अभिनंदन करता. एक बरे प्रकारची वेवस्था तांणी केल्ली आसा, लायटींग नवे पद्दतीन केल्लें आसा आनी एक एक वस्तू म्हणजे बारकायेन हें करून म्हाका दिसता आज हो दामोदर भजनी सप्ताह आज आमी 125
पंचवीसाव्या वर्सा मनयतात आनी खूब वेगळे पद्दतीन म्हणजे वास्कोच्या भुरग्यांनी बसून एक धाकटोसो एक म्युजीक आल्बम काडून म्हाका दिसता एक दामबाबाच्या 125 वर्सां कितें जाल्लें लोकराई कशी आयिल्ली हांचे जाणटे दामोदर जामावले वचून थंयच्यान कौल घेवन कशें हांगा दवरलो आनी तो दवरतकूच कसो सगळें निवारण जालें हाजो एक सगळ्यात बरो म्हणजे एक मीत भोसले आनी देवेंद्र शिरोडकर हे दोनूय वास्कोच्या कलाकारांनी म्हाका दिसता एक बरो म्युजीक व्हिडिओ म्हणजे ह्या वर्सा म्हाका दिसता सगळेच गोश्टी नव्यो जाल्ल्यो आसा आनी दामबाबाची सासाय आमचेर सगळ्यांचेर आसाच हांव ह्या निमित्यान सगळ्या गोंयकारांक आमंत्रण करता की तुमी सगळ्यांनी येवचें दामबाबाचो सप्ताह आज आनी फाल्यां आसा तुमी दर्शन घेवचें दामबाबाचो आशिर्वाद घेवचो आनी ह्या फावटी कमिटीन एक वेगळ्या प्रकारचें जें वातावरण केलां ताका तुमी एक प्रोत्साहन दिवचें. पयलीं म्हणल्यार सगळ्या आख्ख्या आमच्या वास्कोकारांक मुरगांवच्या आख्ख्या तालुक्याक तशें आख्ख्या गोंयकारांक आमी सप्तकाची सगळ्या हार्दिक शुभेच्छा 125 वर्सां कंप्लीट जाल्ली आसा. एक व्हडलो म्हणटा असो दीस आमकां सगळ्या वास्कोकारांक कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा वास्कोकार दामबाबाचो आशिर्वाद घेतल्या शिवाय फुडें वचना. केन्ना कसल्यो कितें वायट गजाल घडली कोण बरो ना कोणाच्या कामाचें कितें आसा इश्यू आसा जाल्यार कसलो हेल्थ इश्यू आसूं कितेंय आसूं जाल्यार ते सगळे जाण दामबाबा कडेन घेवन आशिर्वाद वयता आनी अशे खुबशे चमत्कार जाल्लेले आसा ते सदांच दामबाब आमच्या वास्कोकारांक राखलेले आसा आनी पावलेलो आसा. आयज दामबाबाची जी श्रद्धा आसा ती सगळे जाण आख्खे गोंयकारांक आसा आनी आयज 125 वर्सां जी कंप्लीट जाली आसा म्हाका एक मोठ्या प्रमाणे हो आमचो उत्सव सप्ताचो गेल्लो आसा. भितर सगळ्यांनी हातभार लायलेले आसा. आमचे मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो चेअरपर्सन आमच्या बरोबर आसा तेंच्यांनी खुबशे योगदान केल्लेलें आसा. बाकीचे सगळे वास्कोकारांनी फुडाकार घेवन तेंची कमिटीन भरपूर त्रास घेतलेले आसा आनी आयज खंय तरी आमकां दिसता हो वास्कोचो आमचो येदो व्हडलो सप्ताह ताका खंय तरी स्टेटस मेळपाची गरज आसा एज अ फेस्टिवल गोंयचो फेस्टिवल म्हणून आनी ते हांवें ऑलरेडी विधानसभान हालींच हांवें मांडलेलें आसा की गोवोरमेंटा कडेन कितें आमच्या सप्तकाक 125 वर्सांच्या निमतान हो स्टेटस दिवचो म्हणून आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा कितें बाबा खंय तरी आमच्या सप्तकाक हो स्टेटस मेळटलो कित्याक जे हिसपान आयज इतले भावीक आनी इतले सगळे जाण भक्त दामबाबाचे वाडलेले आसा कित्याक आख्खे गोंयसून गोंयच्या भायरसून सुद्दां लोक आयज आमच्या दामबाबाचे आशिर्वाद घेवपाक लागून मुद्दाम येता आनी स्पेशली सप्तकाच्या टायमार येता. सो ताच्या लागून हांव परत एकदां सगळ्यांक हांव सप्तकाची हार्दिक शुभेच्छा दिता.